Protests against the proposed Unity Mall gained momentum today as protesters, primarily constituting locals from Chimbel, gathered near the Mayor's Circle to march towards the assembly. Their demand scrape the Unity Mall project in its entirety. However, what unfolded on ground was tense, with police even resorting to bring in signal jammers at the site. Yes, Subhashish Govekar with more. The situation here at the Mayor's Circle continues to remain tense as protesters are now in talks with the police as police are trying to convince the protesters not to carry out with their march towards the assembly hall. The North Goa SP, Deva SP, local PIs are all present here and they are trying to talk to the local leaders here, asking them not to carry out the march towards the assembly, citing security reasons. Earlier in the morning today, the DIG was also on ground as well as a mobile jammer, a signal jammer, which the media questioned as to why it was necessary in a place where the protesters were peacefully standing by. Signals were being disrupted in the sense that internet dropped drastically, but it was still working. However, the mobile jammers, the signal jammer was quickly removed after pressure from the locals and the media here. Now, as far as the protesters are concerned, they are still trying to make their way towards the assembly, but the police are trying to talk them out of it. As you can hear behind me, sloganeering is still going on, while a massive presence of police forces here at the site. Now, ropes have been put up everywhere along every junction so that they can block protesters at every few meters. As we had seen a couple of years ago when the SC/ST protests had taken place, protesters managed to make their way all the way to the Mandavi bridge. However, this time cops seem to be a little bit more prepared from the earlier experiences. Now it remains to be seen what exactly happens with the protesters. Their demand is simple. They want a categorical statement from the government saying that the Unity Mall will not be coming up at Chimbel. While the court yesterday issued an order quashing all the construction licenses and permissions granted for the Chimbel Unity Mall, protesters say that there's a likeliness that the government could appeal further in a higher court. So they are saying that they want the government to say that the Chimbel Unity Mall will not be coming up, a demand that they have been making from the start, citing various reasons from locals losing their lands to ecological damage to the site being a wetland zone and a settlement project coming up there as a commercial project coming up there. How you can stop the videos? No, not at all. हमारा जो पूरा सर्विस डाउन कर दिया है मैडम. Madam, do you have permission? Do you have order? Do you have order? It's coming and going. No videos are getting shared. No live is happening. Yeah, please. Let me check first. Give me some time. Give me 5 minutes. Let me check. Please. Then I'll talk to you. जो आवाज है वो बंद कर रहे हैं मैडम. मैडम किसने बोला है? किधर ऑर्डर है? एम्बुलेंस फंसी थी, मैं उसके चक्कर में आई उसको निकालने के लिए. आधे घंटे से एम्बुलेंस फंसी हुई थी इसकी वजह से. अभी उनको वैन को हटाओ ना जैसे. अभी उस तरह वैन को भी जगह जाने दो. आप हटाएंगे वैन को? Do your protest peacefully. Your mobiles. We are not protesting, madam. We are covering. Yes, your mobiles are working. Do your coverage. Please, chal. प्लीज. Your mobiles. पण आज तुम्ही पळयता आज 18 दीस जाले लोक घरा वचूंक ना. चड लोक घराच्या भायर सरून रस्त्यार आयिल्ले आसात आनी तातूंत भारतीय जनता पार्टी आज भियेल्ली आसा. तो ह्याच्या फाटल्यान आसा हे BJP म्हळ्यार भिल्ली जनता पार्टी. हे भारतीय जनता पार्टीचे भयाचो प्रतीकव. दिस इज अ मोबायल सिग्नल जॅमर. ह्या जे ताणें इन्स्ट्रुमेंट हाडला तातूंत लोकांचे सगळे जे लायव्ह चल्ला पळय न्ही फाटले 1 वर जाले. पीपल ऑफ गोवा आर वॉचिंग वॉट इज हॅपनिंग. एसेंब्ली सेशन थंय चल्ल्या आनी राजधानीन लोक रस्त्यार कित्याक देवल्या हे सगळे लोकां पर्यंत पाविल्ले आसा. हो न्यूज लोकां पर्यंत पावचो न्ही हे पयलेंदा जाला गोंयांत. हे पयलेंदा जाला गोंयांत. हे गोंयचें राजकारण न्ही, हे दिल्लीच्यान इन्स्ट्रक्शन आयला तांकां. आमकां असलें राजकारण गोंयांत नाका. या प्लीज. जो आम्ही म्हटलेलो जर आमची मागणी मान्य जायना जाल्यार आम्ही गोवा आमची विधानसभा जी आसा थंय पर्यंत आम्ही धडक दितले म्हणून. काल आमचे माननीय गोयचे मुख्यमंत्री हांच्यानी काल आमकां
चारांक सेक्रेटरेट आपयल्ले चर्चा करपाक आमचे गांवचे वडील मनीस बायलां आमची जाणटी सगळी ते काल तांकां मेळपाक गेली आणि आमी तांकां स्पष्टपणान सांगलें की आमी कसल्याच प्रकारची आमच्या चिमलच्या तयार जी आमची लेख जी आसा त्याच्या बाबतीन तडजोड करपाक आमी तयार ना. या आमच्या तयार जे वेटलँड आसा ते आणि विविध प्रकारची जैवविविधता जी आसा बायोडायव्हर्सिटी जी आसा ती आमकां नष्ट करपाची ना. आमचो निसर्ग जो आसा तो आमकां राखपाचो आसा. हेका लागून आमी गोंय सरकारा कडेन मागता की थंय प्रस्तावित युनिटी मॉल येवपाचो आसा. बिल्डिंग जी आसा प्रशासन स्तंभ तो आमकां तुमी स्क्रॅप केल्लो जाय म्हणून हे तळें सांबाळपा खातीर आमी सगळे प्रयत्न करतले. हे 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 एटसेट्रा एटसेट्रा अशा खूप तरेच्यो आमकां एक प्रकारच्यो काणयो सांगल्यो. आमी म्हटलें की ती जागा जी आसा इतकी सेन्सिटिव्ह आसा की थंयसर ना आमच्या वेटलँड एक्टान खंयच बरयल्लें ना की वेटलँडा मध्ये तुम्ही कन्स्ट्रक्शन करूंक शकता म्हणून. सो तुम्ही जे कितें थंय करतले ते सगळे कॉन्क्रिटायझेशन करतले. सिमेंट घालून सगळो जो तळ जो आसा आमचे एक्युफायर आसा आणि सगळे जे आसा वॉटर कॅचमेंट जे एरिया आसा त्यो सगळ्यो तुम्ही नष्ट करतल्यो. आणि अशी तुमच्याकडे कसली जादू आसा हे सगळे बंद करपाची. तरी म्हटलं की आम्ही चर्चा चालू देऊ. हे वेटलँड जे आसा ते परतून रिनोटिफाय करचे. कारण कितें केल्लें आसा हेंच्यांनी हे असली बदलामी करपा खातीर असले प्रोजेक्ट करपा खातीर जवळ जवळ आमची 85,000 जी इन्फ्लुएन्साची जागा आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची ही हेंच्यांनी खाल्ला. फक्त 175,000 जागा 1,75,000 जागा ही दाखयल्ली आसा. परंतु वास्तविक आमकां जी आसा ती जवळ जवळ 2,96,000 इतकी स्क्वेअर मीटर एरिया जी आसा ती आमकां आमच्या वेटलँडाक मेळपाक जाय. आमच्या पंचायतीन जे GTDC जे लायसन मिळले कन्स्ट्रक्शन लायसन ते बी कोर्टान जे आसा ते भायर मारलेले आसा. म्हणजेच ते कांयच काम करूंक शकना. जशे तुम्ही अनेक प्रोजेक्ट लोक तो तेका विरोध झाल्या बरोबर जशे तुम्ही ते स्क्रॅप केल्ले आसा अथवा दुसरे कडेन व्हेल्ले आसा तसोच हे जे प्रकल्प जे आसा तुम्ही स्क्रॅप करचे. अदरवाईज तुमकां जाय थंय तुम्ही व्हरचे. वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? वो आवाज कोणाचो? कान उक्ते जाले आसतले. आतां सीएमन सांगता. सीएम हिंगा 100 लोक ना. हाचेरूय चड लोक येतलो आनी हे चिंबोलकार जेन्ना उठता तुमचे सगळ्यांचे फुटलेले. आयज एक जीवनदायिनी तेंची खंय तरी नश्ट जाता. भायर जर तुम्ही कामां करूंक म्हटल्यार हो सरकार आणि या रोडार पाणी भरपूर आसा तांकां मातशें फाटल्यान खेळाच्या वाटेन रस्त्यार कोण चेन हंगर स्ट्रायक लोकांक मॉकिंग करप हे चालू आसा आणि हो पळय थ्रेट हांगा क्लियरली दिसता.
Subhashish Govekar, Dylan Rodriguez, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. Top brass of the Goa Police, including North Goa SP, Panjim DYSP and PIs from local police stations present at the protest site attempted to cool tensions, urging protesters not to carry out with their march. In the face of a massive police force, protesters then proceeded to sit at the site, chanting slogans and songs against the Unity Mall project. Our reporter Dylan Rodriguez has more on this. आम्ही सध्या कसा मेर्से जंक्शन हांगासर आनी तुमकां खबर आसतली आयज चिंबला जो युनिटी मॉल आनी प्रशासक स्तंभ येवपाचो तेजेर एक व्हडलो प्रोटेस्ट आयज हे केलो ऑर्गनायज केलो तेंच्यांनी आनी ते फ्रॉम मेर्से सर्कल टील एसेंब्ली वचपाक आसलेले तांकां पुलिसांनी हांगासरूच मेर्से सर्कला पळय थंयसरूच हाडप फर्स्ट तेंच्यो मागणी आसली की फूल जेंचो जो प्रोजेक्ट आसा पळय तो सेशन कोर्टान भायर मारलेलो आसा फूल प्रोजेक्ट केल्लेलो आसा तो फूल भायर मारलेलो आहा पूण आतां तांकां जेन्ना प्रोजेक्ट केल्लो ते मार्च करता तांकां कळ्ळें की PTDC आसा पळय ती हायकोर्टाक अप्रोच करपाची आसा म्हणून सो तितून ते आनीक फेमस जाले आनी हांगासर आतां तांकां फुडें वचोंक दिवना कारण एसेंब्ली सेशन चालू आसा एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सा कडल्यान ते ज्युरिडिक्शनान वचोंक मेळना म्हणून हांगासर लोकल मामलेदार आसले आनी पुलिसान तांकां हांगाच स्टॉप केले ते हांगासर धरणेचेरूच बसले आनी थंयसर तेंचे खूब थंयसर बसोनूच आसा आनी थंयसर ते बसोनूच ते प्रोटेस्ट यूज करता जेन्ना येदो व्हडलो प्रोटेस्ट चालू आसा हांगा फायर एंड इमर्जन्सी सर्वीस नासली एम्बुलन्सूय पार्क नासले तेन्ना केन्ना व्हडलो प्रोटेस्ट जाता लोकल ऑथॉरिटी हांगासर एम्बुलन्स एट द स्पॉट हाडून जाता कित्याक केन्नाय लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता कितेंय जावं शकता तेन्ना एम्बुलन्स आसता पूण जाग्याचेर एम्बुलन्स नासली पूण जॅमर हाडून घातलो अशी परिस्थिती ह्या प्रोटेस्टाक हांगासर जाली. हांव विचारपाक सोदता ह्या सरकार जो व्हडले व्हडले लॉबीचे भायरसून येयल्ले आसा इंडस्ट्रियलिस्ट येयल्ले आसा कॅपिटलिस्ट येयल्ले आसा हे भायलून येवन गोंय काबीज करपाचो प्रयत्न करता ह्याच लॉबीक लागून तुम्ही परिवर्तन केल्ले आनी हांव गोंयकारांक विचारपाक सोदता आयज हेकाच निवडून हाडलोलो की आमचे गोंयकार जमनीर बसपाचे आमचे गोंयकार उपोशणाक बसपाचे आमच्या गोंयकारांनी काम धंदे सोडून ह्या सरकारा कडेन झुजत दिवपाचे एकाच लागून ह्या बीजेपीक हाडलोलो RSSची घोणगान गायता आयज हांव त्या RSSच्या जो केडार आसा तांकां विचारपाक सोदता तुमी तांकां सपोर्ट करता हे लोक आसा हिंदू मेजॉरिटी हिंदू आसा हिंदू चौकी आसा ताका पासून तुमी केअर करिना आनी कसल्यो तुमी हिंदुत्वाच्यो गजाली गायता आयज आमी चिंतपाक जाय काळजान हात घाला ह्या काळजान तुम्ही हात घाला की बाबा आमकां हे गोंयकार जाय काय नाका आयज हे तुम्ही करून दाखयला एज पर ते टेररिस्ट जाला तुम्ही अशें दाखयता की बाबा जे चोरताक खाता तांकां तुम्ही धरिना कोण लुट्टा उजो पेटोवन काबार गेले तांकां तुम्ही धरिना ते लिपोवन भोंवता कोणाक गोंयकारांका तुम्ही धरिना पण आयज गोंयकारांक बंद करपाक आनी तांकां थांबोवपाक तुम्ही जामल आमचो एकूच आग्रह परत एकदा ह्या चिमलकारांचो जो डिमांड आसा ह्या सरकारान आयकून घेवचो ह्या सरकारान हो बीजेपी सरकार आनी तेंचे जितले आमदार आसा थोडे आमदार सुटकेची घेवन गेले ते सायडीन मात कांयच तरी आसा मरे भितूर काय ते सुटकेची वांगडा कांयच विकले त्यो सुटकेची घेतलेल्यो पळय तेज्या वांगडा हे कांयच भितरले आसा ते विकून सोडले ते काळजान हात घाला आणि ह्या आमच्या चिमलकार भावांक तुम्ही सपोर्ट करा तुम्ही ह्या एसटी भावांक तुम्ही सपोर्ट करा आयज स्थानिक आमदार जो रुदोल्फ फेर्नांडीस ओग्गी बसता तेणे खरें म्हटलं हांगा येवन बसपाक जाल्लो ह्या लोकांनी तुका निवडून दिलो तू काँग्रेसीचेर निवडून येयलो आनी ह्या बीजेपीन गेलो तो कोणाक सपोर्ट करता तो म्हणटा आमकां प्रोटेक्ट जाय आमकां ते गोंयले जाय नाल्यार तूं हांगा कित्याक ना तूं जाय नाल्यार हांगा कित्याक ना ह्या लोकां वांगडा हे तुजेच लोक हे तुज्याच मतदारसंघाचे लोक कित्याक ना तूं आयज आमी मागता परत एकदां मागता सगळे लोक हांगा पीसफुल्ली प्रोटेस्ट करता एकूच डिमांड एकूच आग्रह एकूच आवाज घेवन ते आयज येयल्ले आसा आयज म्हाका दूख दिसता कित्याक आमी थंय बसले एसीन आनी हांगा हे लोक बाबडे वतात करपता
ह्या जमनीर बोल्ल्या पण एक सांगपाक सोदता आमी गोंयकार ह्या जमनीत येयल्ले ह्या जमनीची माती जी आसा कसून आमी जगले आमचे पूर्वज ज्यांच्यांनी ही माती कसून दोंगर केले शेतां केली भाटां केली न्हंयो सांबाळल्यो आयज हे हांगा येवन भायरसून येवन सगळे आमचे काबीज करपाक उठलेले आसा मात ह्या लढ्यान आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष आमचे सगळे क्रांतिकारी आणि हे जितले हांगा क्रांतिकारी आसा वांगडा हे झूज दितले हे युनिटी मॉल जावं गोंयांत जे गोंयांत कितलेशे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता जावं गोंयची जमिनी काबार करपाक सोदता हेजे अगेन्स्ट आमी झूज मांडटले कशें सोडपाचें ना आमी उलो मारलेलो जेन्ना मिटींग जाली जेन्ना एक व्हडली मिटींग सभा महासभा जाली त्या महासभेक हांवेनूच उलो मारलेलो की ह्या ST MLA जितले आसा ह्या विधानसभेत रिप्रेझेंट करता ते खूप कितें कितें उलयता पण आयज ते हांगा येयना कित्याक कोणाक भियाता कोणाचो दबाव तुमचेर आसा आयज तुमकां दिसना आमचे भाव भयणां आवय ह्यो हांगा आसा त्यो आपूण हांगा बसल्या भाशणांनी तुमी खूब उलोवन दाखयता पण बाबडे तेंकाची काकूट मात तरी करा कित्याक करना कसल्या रिजनाक तुमी करना पक्ष सुप्रीम कोणान तुमकां कितें सांगलां काय कोणान कितें तुमकां दिलां आयज तुमी हांगा या तेंचो डिमांड आयकाया आनी हो डिमांड फुडें घाला आनी पास करा हो डिमांड तुमी आयकना कित्याक आयज खरेंच आमकां दूख दिसपाक जाय आयज प्रत्येक गोंयकाराक दूख दिसपाक जाय तो खंयच्याय पक्षाचो आसूं पण गोंयकारांनी मातशें तरी चिंता गोंयकारांनो मातशें तरी चिंता की हो BJP सरकार करपाक कितें सोदता नालायकपणा ही चल्ल्या ही बंद करपाची गरज आसा आयज ह्या BJP सरकाराचे नेता कोण आसा लिडर्स कोण आसा तेंची भुरगीं आसतले आवय आसतले बापूय आसतलो ना बायलां आसतली तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जाय ह्या लिडरांक फुडल्या पिळगेक तुमी कितें दवरिलां ह्या फुडल्या पिळगेक तुमी कितें दवरितले आनी कितें आतां पण राखपाक वयता तेन्ना तुमी तेंकां आडयता तेंकां तुमी बंद करता काय करपाचें ना ही सालाचा शाही आसा त्या सालाचा रूल आसा आनी हांगा अशें दिसता की हुकुमशाही तुमीच सांगा आयज प्रेस भावांक बसून हाडप आनी प्रयत्न करप की तुमचो आवाज फुडें पावता म्हटल्यार चल्ला कितें जामार लाव म्हटल्यार चल्ला कितें हे एकूच चल्ला की हुकुमशाही हांगा रूल जो आसा हो साती करपाक प्रयत्न सरकारान जातला मागीर हेजो आमी पूर्णपणान निशेध करता आनी तेन्ना पर्यंत हो प्रोजेक्ट बंद जायना तेन्ना पर्यंत आमी ठामपणे आमच्या चिमलकारा वांगडा रावतले आनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करतले पळय आमी हांवें जेन्ना विशय काडलो की जामल लायला तेन्ना पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडलो म्हाका उलोवंक दिवंक ना मायक बंद दवरिलो मात हांव वेलान गेलो थंय वचोन डिमांड केलो हें कितें चल्लां स्पिकराक विचारलें चल्लां कितें गोंयांत तेन्ना मुखेलमंत्र्याक जाप दिवची पडली मुखेलमंत्री म्हणपाक लागलो आपणाकूय खबर ना आपूण पळयता आतां हें खबर ना म्हटल्यार तेका हांव नको कितें तें पण हांवें तेन्ना सांगलें हें कशें जावंक शकता कशें तुमी बंद करपाक शकता तो म्हणलो आपूण पळयता कितें आसा तें आमी तांकां सांगलें तेंचो डिमांड कितें आसा तो घेवचो तो म्हणलो आपूण कितें आसा तेंचेर विचार करता तेंचे 4 जाण कोण आसा तांकां आपयता आनी तेंचेर उलयता पण एक सांगपाक सोदता काल तेंचेर उलोवप जाली आयज परत कितें सांगताले म्हाका खबर ना अजून पर्यंत तांकां कांय येवंक ना खंय मेसेज कांय पावंक ना खंय सो कितें सांगताले कितें म्हाका खबर ना पण एक सांगपाक सोदता की लोकांक त्रास करूं नाका आयज आमी बहुजन समाजाचे लोक हो आक्रोश घेवन हांगा येयल्या कसल्या कारणाक लागून हे कारण म्हणजे मातयेक लागून आनी मोगान रावा ही मोगाची माती आसा आमची आयज आमी सगळे एकजूट रावन हे सांबाळला हे फुडें उरपाक जाय आयज मोगान रावपाचो गरज आसा बट हे फोक करपाक सोदता हे कितें तरी हेंचो प्लॅन आसतलो हे जामल लावन हांगा कितें लाठी चार्ज करा तो आनीक कितें करा आनी लोकांक फोर्सफुली तुमी धांवडया हे करूं नाका प्लीज हात जोडून मागता हे गोंय जाय आमकां गोंयकार जाय प्लीज सो आमी परत एकदां हांवें मुखेलमंत्र्याकूय सांगलां की हे करचें म्हणून
Subhashish Govekar, Dylan Rodriguez, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.